पळयतात की पायक देवाचें देवूळ आसा, खुबशे जाण म्हणटात मागीर सायडीन पायक देव पळोवन गेलो, म्हाका पळोवंक गेलो, म्हाका ह्या पायक देवान ह्याच बिलाच्या सायडीनूच म्हाका आयज खंय तरी परत निवडून हाडलो, परत आमदार केलो, परत एक फावटी मंत्रीपदूय दिलें, बोब मारता तें तशेंच उरल्या, पळोवनूच घेतलें म्हणून म्हाका अजून पर्यंत मारता, पळोवनूच घेतलें. देव आसा, सगळ्यांक खबर आसा काम कोण करता, म्हणून ज्या ज्या जाग्यार खंय खंय कितें आसा दुश्ट हाडपाचें तें हाडीत रावतले. आयज प्रत्येक दिसा म्हजे कडेन घरा कडेन 150-200 लोक येतात आपल्याक नोकरेक जाय म्हणून, पूण केन्ना कोण उबे रावना नोकरी गावपाची. जेन्ना केन्ना इंडस्ट्री नॉट क्वालिफाईड इंडस्ट्री येता तेन्ना तुमी उबे रावतात काय कितें? नकारार्थी जे लोक आसात ते 100 रस्त्यार येतात आनी आमचे कडेन आसात ते 30,000 लोक पसून 30 लोक रस्त्यार येतात. पूण ताचे नंतर मात हो प्रेशर आसता आमचे बिल्डअप जाता. काय केरळा ती वस्तू सांगपाक खूब आसा. ह्या वायट फॅन बंद पडलो जाल्यार जर काय केरळा आमचो काउन्सिलर येता आनी म्हणटा की सुभाष प्रदेशाक कितें करता हो फॅन बंद पडला, तुका कोणी कित्याक निवडून दिल्लो आसा? एक फॅन बंद पडलो, एक कॉम्प्युटर बंद पडलो, व्हिडिओचेर व्हिडिओ येता, कॉम्प्युटर बंद पडलो म्हणून व्हिडिओ येता, कितें म्हणून म्हाका कळना. ज्यो गजाली तुमी पळयतात की खंय तरी खंय पुतळे जावपाक जाय, शाहू देशाचो पुतळो जावपाक जाय किंवा आमचे भगवान बिरसा मुंडा पुतळो जावपाक जाय हे करपाक, आनी पुतळे घालपाक वता तेन्ना सगळ्यांच्यानी पयलीं शेवडी वांगडी करून तेच आसता. म्हणजे एक वटच्यान आमकां चिडोवन घालप की तुमचे कडेन कांय जायना, तुमी नामर्द आसात, आनी ताचे दुसरे वटच्यान करपाक गेले तेन्ना दुसऱ्या कम्युनिटीक उबाग घालप. हे कम्युनिटीचे जे पळय आयज आमी सुक्या कोणे गोविंदान नांदता पयलीं तांकां चाळून घालपाचें काम आनी स्वता आमकां मागीर कॉम्युनर म्हणून रस्त्यार बोब मारप दुतोंडी. आमी पळयतात की सेंट फ्रांसीस झेवियराचें आंदोलन जी करताले सुभाष वेलिंगराच्या मुखार, हांचो एक काउन्सिलर वता आनी म्हाका कसलो गाळी घालता तो व्हिडिओ पळयात. म्हाका आनी संबंदच ना, मडगांव वचून एकटे पिशे भुरग्याक व्हरता आनी म्हाका गाळी घालपाक लायता, तो म्हजे बरें उलयता म्हणून ताका थंय थापटायतात आनी ताच्या नंतर तो काउन्सिलर ह्या नगरपालिकेचो काउन्सिलर म्हाका गाळी घालता आनी मागीर म्हणटा की आपल्याच्या फाटी लागला. अरे हांगा ज्यो केसीस आसा त्यो हांवें घालिना, म्हाका दिसता की म्हजो कोणी खंयचोय कार्यकर्त्यांनी घालिना, पूण तरी आसतना म्हणटा की हांव ताका व्हिडिओ घेवपाक पळयना. म्हणजे मोठ्या मनशाचें नांव घेवप आनी आपले एडवर्टायजमेंटाक पब्लिसिटी लावप आनी लोकांक चाळून घालपाचो हो उद्योग चल्लेलो आसा. तुमी पळयात की चेअरपर्सन आसा, ह्या चेअरपर्सनी ह्या नगरपालिका आसून भितर एकटी आसतना ती धांवता कशी पळय कॅबिनात सोडून ती पळयत आसतलें, ती धांवता ताच्या फाटल्यान कॅमेरा घेता ताच्या फाटल्यान धांवता. शिवाजी महाराजाचो पोर्ट्रेट कितें लायलो, शिवाजी महाराजाचो म्हाका कळना हे भक्त खंयच्यान उपजले. जे सदांच उठून अशा कार्यात भितर खो घालपी मनीस आयज हे कार्य करीत आसात. म्हणून पळयात आयज कितें आमी म्हणटात की छत्रपती शिवाजी महाराज हो सर्व धर्माचो हो कोण एका कोण्याचो न्ही. तो मुसलमानाचो आसतलो, क्रिस्तांवाचो आसतलो, तो हिंदूचो आसतलो, तो क्षत्रियाचो आसतलो, तो ब्राह्मणाचो आसतलो, तो आमच्या दलितांचो आसतलो. छत्रपती शिवाजी महाराज हो सगळ्यांचे दैवत आसा आनी ताका आडोवपाचो आनी कितें थिंच्यान घालूं जाल्यार गडबड जातली म्हणपाचें कांय हेंच ना. अशें केन्नाय तरी दंगल जाल्ले आसात की शिवाजी महाराजाच्या हातून भितर खंयच्याय दुसऱ्या धर्माचेर अधर्माचेर कितें केल्लें आसा. आतां ही जी विकृष्ट आसात संजय सरान सांगत तशी, हे जे विकृष्ट आसात हे आमचे लोक आसात ते बुद्धिभेद करपाचो प्रयत्न करतात, कारण तांकां सरकारानच पदवी दिल्ली आसा, एवॉर्ड दिल्ले आसात आनी हे लोक जे आसात ते आपल्या बुद्धीचो बुद्ध भ्रमिष्ट करून हांगा गोंयांत भितर कलम माजोवपाचो प्रयत्न करतात. म्हणून आयज आमी सावधान रावपाक जाय. जे कितें जाता सगळ्या धर्माक बरोबर घेवन एकठांय बसून तेजेर कितें मार्ग तोडगा काडपाक जाय आनी तो खंयच केन्नाच गडबड जावची ना हें आमी पळोवपाक जाय. आनी सरकारान आसा तें आमचें कर्तव्य आसा. पूण त्याच बरोबर ह्या प्रत्येक दिसाक व्हिडिओ येवपी कोणाची तरी जबाबदारी आसा न्ही. ज्या वेळार निर्णय जाता तो व्हिडिओ जेन्ना आमकां कोणी हिंसडा म्हणटा, कोणी नामर्द म्हणटा, तेन्ना आमी जर मुकले जर जाय जाल्यार मागीर सगळे आपल्या घरा कडेन येतात लायन लागून की ना अशें जावपाक जाय. अरे पयलीं ताका कंट्रोल करात. जो स्वताचो धर्म म्हणटा आनी त्या धर्मा खातीर जो आवडटा ताची तुमची जबाबदारी कांय नासता की ताका विचारपाक तूं मिलाग्रीन साहेबाचें नांव घेवन हांगा पेटून घालनाका, धर्म हाडनाका, तुजें राजकारण वेगळें करा म्हजेर टिका. पूण मिलाग्रीन साहेबान पायप देव आनी कोण सगळ्यांची नांवां घेवन कितें गाळी घालतात. म्हणूनच हांव एकच सांगता की सांग्या भितर गडबड कांयच जावची ना. असले कितेंय जर कसलोय निर्णय जातलो जाल्यार आमी सहमतान तो निर्णय
आम्ही पळयतात की आम्हाला कॉटेजीस हांगा आयल्या नंतर लोक रावपाक जाय, रवींद्र भवन आयल्या नंतर आमचे कार्यक्रम जावपाक जाय, ते कार्यक्रम पळयतलो जर जाय जाल्यार आमचे ह्या लोकांक ह्या कलाकारांक वाव मेळपाक जाय आनी ती रावपाची वेवस्था जावपाक जाय म्हणून आमी 20 कॉटेजीस पयर ताचें इनॉग्रेशन केल्लें आसा आनी 16 कॉटेजीचें आमी फावंडेशन घाल्लें आसा. हांगा एक हेल्थाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी होमिओपॅथी आसलेलें, नॅचुरोपॅथी आसलेलें किंवा आयुर्वेदा आसलेलें, हांगा आमकां बरे तरेन योग सेंटर आसपाक जाय. हांगा वेगळे वेगळे दुयेंसांचेर मात करपा सारकें आमचें एक हेल्थ वेलनेस सेंटर जावपाक जाय. सादारण ते 30-40 कॉटेजींनी वेलनेस सेंटर जातले, एक उच्च दर्जाचें वेलनेस सेंटर जे आमकां हेल्थ टुरिझम प्रमोट करतले. हांगा आमकां बाकीच्यो खुबश्यो म्हणजे तुमी पळयतात की हँडीक्राफ्ट कुणबी विलेज आतां साकारता आनी 2-3 म्हयन्या भितर एक मोठी म्हणजे सादारण 12 कोटीचे विलेज आसा ती रूप घेतली आनी ताच्या नंतर एडिशनल 10 कोटीचें काम आमी प्रपोज केल्लें आसा. एक सुंदर अशें वातावरणांत भितर जो ट्युरिस्ट गोंयांत भितर येता ताका ग्रामीण दर्शन जावचें, हांगचें सैमाचें दर्शन जावचें, हांगची जी ग्रीनरी आसा, हांगचें जें पर्यावरण आसा त्या पर्यावरणाचें दर्शन जावचें आनी ताणें एक मनसोक्त आनंद मेळचो म्हणून वेगळे तरेचें जें ट्युरिझम आमी बिचाचेर पळयतात तें बिचाचें ट्युरिझम जें हळू धरणी जायत गेलें आसा तें ट्युरिझम हांगा आमच्या सानिध्यात येवचें ह्या खातीर आमची प्रगत आसा. आमी ज्या पयले पयले 5 वर्सां भितर जे ट्युरिझमा खातीर आयडेंटिफाय केले, बुडबुड्याची तळी डेव्हलप केल्ली, तातूंत भितर आमच्या न्हंय भितर अशें देवूळ तें डेव्हलप केल्लें. हांगा आमी मेडका हांगा आर्किनीक एक बरो सुंदर असो प्रयोग केल्लो की एक आर्टिफिशियल समुद्र असो तयार केल्लो. ह्या भागांनी आमकां जे कितें बोटींग जावपाक जाय ह्यो सगळ्यो गजाली करपाच्यो आसात. पूण एक गॅप पडला आनी तातूंत भितर सगळें व्हांवून गेलें. परत एक फावटी आमी त्या दृश्टिकोनांतल्यान मुखार वचत आसात. म्हाका खबर आसा की आमची क्षमता कितली आसा. म्हणजे एखादे वेळ केन्नाय कोणी म्हणटलो की सुभाष प्रदेसाक खंयच दुकानाचेर गेल्यार आमकां मेळना, च्या आमकां पिना. पयलींचे आमदार हाचे बरोबर बसताले, च्या पिताले. म्हाका बालगोड करता म्हणल्यार म्हाका म्हणजे घरा कडेनच च्या पिवपाक टायम मेळना. तुमी पळयतात की ज्या घरा कडेन म्हाका सकाळ फुडें आयले जाय 150-200 लोक म्हाका कंप्लीट करून मागीर करचे पडटले. ही कामां करता आसतना सुसेग घेवपाक टायम ना. आमकां थोडोसो टायम दिल्लो आसा, लोकांनी विश्वास दवरिल्लो आसा आनी त्या विश्वासाचेरच आयज सांगेकाराच्या आत्मविश्वासाचेर, सांगेकाराच्या आशिर्वादाचेर हांव मंत्री पदा पर्यंत पावल्लो आसा आनी फुडची वाटचाल आमची बरी आसा. तुम्ही पळयलां जी खाती म्हाका मेळ्ळी आसा तेका लागून कोणी नगण्य खाती म्हणटले, पूण ह्या नगण्य खात्यांतल्यानय आमी अनेक अद्भुत अश्यो गोश्टी करून दाखयल्ल्यो आसात ज्यो आतां पर्यंत खंयच्याच मिनिस्ट्री खबर नाशिल्ल्यो. ज्यो मिनिस्ट्री केन्नाच गळ्या मुखार येना आशिल्ल्यो त्यो आयज मिनिस्ट्री येवपाक लागले. म्हणजे खात्याक पूर्णता न्याय दिवपाक म्हाका मेळ्ळो. छत्रपती शिवाजी महाराजांचें तें मंदीर आशिल्लें सप्तकोटेश्वर मंदीर हें आज ताचो जिर्णोद्वार जालो. एक सुंदर अशी कलाकृती ही उबी रावली आनी आज पर्यावरणाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमच्या पर्यटकाच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत सुंदर अशी एक सायटी जाली. आमी पळयतात की एखादे वेर्णा सारक्या भागांत भितर जे मंदिराचो डेव्हलपमेंट जालो आसा तातूंत सरकारा भितर एक आर्किओलॉजी मिनिस्टर म्हणून आयज कितलें सुंदर वातावरण ती जाल्लें आसा. सभोवताली अशें गोंयांत भितर ही जी आमी भोगभूमी म्हणटाली ती आयज आमची योगभूमी जाल्ली आसा, एक देवभूमी जाल्ली आसा, ऋषभूमीचेर देव जाल्लें आसा. जे गोंयांत भितर पयलीं ऋषी रावताले, ऋषीवन आमचे हांगा शेजाराक जो गांव आसा ताका ऋषीवन म्हणटात, रिमोणा म्हणटात. त्या भागांत भितर आमचे आज संस्कृत ज्ञानपीठ विद्यापीठ जावपाक लागले. ह्यो गजाली हळू शेपप करीत आसात आनी आमी प्रत्येक दिसाक म्हजे शेपटेचेर पांय दवरून कितें तरी वेगळ्या तरेन म्हाका प्रोजेक्ट करपाचो प्रयत्न करतात. हांव केन्नाच त्या खंयच्याच व्हिडिओक जाप दिवपाक वचना. हाजो अर्थ असो न्ही की सुभाष प्रदेसाय गुन्हेगार आसा आनी ते सांगतात ते सारके आसा. कोण म्हणटा की हांव खुनी, कोण म्हणटा की हांव मर्डरर, कोण म्हणटा की हांव गुंड, कोण म्हणटा की हांव कॉम्युनल. ह्या सगळ्या गोश्टींचो लोक ठरयतले कॉम्युनल कितें आहा तें. लोकांक म्हाका निवडून दिल्लो आसा आनी पयले फावट चुकून न्ही. कांय लोक म्हणटाले की आमी तुका पयले फावट हाडलो आनी कितें केलें सगळ्यांनी केलें. सगळो प्रचार जालो. हांव कोण कितें म्हणटा तें ह्या स्टेजीनी जालो. आयज ताचे सगळे लुटमातीत देवूनय हांव ताचो कोणाचो रागय काडपाक वचना, केन्नाय कांय म्हणपाकय वचना. म्हणून परत एक फावटी आयज हे लोकार्पण करता आसतना म्हाका दिसता म्हजें कर्तव्य जें आसा तें हांवें काम केल्लें आसा. हांव म्हज्या वर्सांतल्यान पयशे म्हणना, पूण म्हाका एकूच सांगपाक जाय सांगण्याचें जर आमी उदरगत करपाचो, विकास करपाचो ध्यास घेतलो जर जाय जाल्यार तो आमी पूर्णत्वाक व्हरपाक जाय. म्हाका सगळ्या लोकांचें सहकार्य लागतलें. हांव म्हणना की खंयच्याय धर्माचेर अत्याचार जावन आमी कितें काम करपाक जाय अशें कांय ना. सगळ्या लोकांच्या सहमतीनुसार आमी कितें निर्णय घेवपाक जाय आनी तो एक बॅलन्स निर्णय आसपाक जाय.
आम्ही हेकेकोरपणान खंय तरी काय कितें करपाक जायना ह्या मताचो हांव आसा सगळ्यांनी बसया बरोबर विचार करूया कितें बरें कितें वायट खंय घाल्यार कितें जातलें हें सगळं विचार करून आमी करूया म्हणून सर्वसंमतीन आनी सगळ्यांच्या फुडाकारान हे ज्यो डिसिजनां आसात ती आमी घेवपाक जाय प्रत्येक दिसा जे व्हिडिओ येता पयलीं हांव ताका कसल्या समान मानता जे लोक आसात तांणी व्हिडिओ काडटा आसतना म्हणजे सुभाष प्रदेशाचे उलयता आसतना आपले सुभाष प्रदेशान जर 100% काम केलें आसा 1% पसून काम केलें जर जाल्यार हांव मागार घेता म्हज्याचे म्हणजे एक प्रोजेक्ट हांवें 100 प्रोजेक्ट दाखयले जर जाल्यार म्हज्या ह्या वाड्याचेर हांवें एक प्रोजेक्ट हाडून दाखयला ही बिल्डींग आसा तुम्ही पळयतात की नगरपालिकेची बिल्डींग आसा ह्या बिल्डींग गोंयांत भितर ही नगरपालिका आमच्या सगळ्यांनी इन्कमाच्या दृष्टिकोनांतल्यान रेव्हेन्यूच्या दृष्टिकोनांतल्यान सगळ्यात शेवटची म्युनिसिपालिटी सी क्लास म्युनिसिपालिटी आणि सगळ्यात कमी रेव्हेन्यू आयज पगार दिवपाक येना पूण ही बिल्डींग उबी रावला ती गोंयच्या तुमच्या पणजेचे कॉर्पोरेशन आसा ताज्याकय व्हडलें आसा आनी म्हापशेचें आसा ताज्याकय व्हडलें आसा खंयच्याय नगरपालिकेच्या दृष्टिकोनांतल्यान ही व्हडलें आसा म्हज्या गांवांतल्यो ज्यो पंचायत घरां आसात ती पळयात जाल्यार तुमकां खंयच्या मतदारसंघान गेली जर जायत तितकी उच्च इमारती गांवा भितर एकूच इमारत कशी आसतली आनी कोणाचें घर थंय व्हडलें आसपाना तेजे व्हडले सगळे पंचायती भितर एक जर भाटी पंचायत सोडी जर जायत बाकीच्या सगळ्या पंचायतींनी स्वताचें घर आसपाक लागले तुम्ही पळयात की हांगा जे मैदानां आसात ती पळयात तुमी कितले कडेन स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसतले साण्याबालो आसतलो किंवा आमच्या मोलकर्णीचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसतलो वाडयेचे आमचे ग्राउंड आसतले 2 वाड्या भितर 2 ग्राउंड केल्ले आसात तातूंत भितर वाडीचो ग्राउंड आसतलो किंवा आमच्या अनेक भागांनी मैदानां डेव्हलप जाली गांवांत भितर आरएमडी आसतल्यो किंवा पंचायत घरां आसतली ही सगळी वेवस्था आमी करतात हांव चड वेळ घेना हांव इतकेंच सांगता कांय वेळार आमचे कडेन जे लोक येतात तांणी त्या लोकांक जबाबूय विचारप अत्यंत गरजेचें आसा खंय तरी इंग्लंडाक बसले आमचे विरोधक आसात पळय एक विशिष्ट धर्माच्या विरोधक आसात ते थंयच्यान व्हिडिओ काडटा आनी आमचे दाखयता की छत्रपती शिवाजी महाराजाचे कोण तरी उलयलो सुभाष प्रदेशाक ताणें काबार केलो म्हणून हे करतात आनी छत्रपती शिवाजी महाराजाचो जेन्ना स्टॅच्यू घालपाचो येता तेन्ना तांचेर आक्षेप येता अरे हो म्हजो डोमेन आसा त्या डोमेनार भितर नाका छत्रपती शिवाजी महाराजाचो हांव फक्त भक्त न्ही म्हज्या घराच्या दारान भितर म्हज्या घराचें उद्घाटन करचे पयलीं त्या मंदिराचें उद्घाटन केलें आनी ताच्या नंतर हांव म्हज्या घरान भितर सरलो ही भक्ती आमकां आसा जे फक्त मतां मेळोवपा खातीर राजकारण न्ही हांव जेन्ना पळय घर बांदता किंवा छत्रपती शिवाजीचो आसा तेन्ना आमदारी ना हांव इतकें सांगता आनी तें करून म्हाका मतां मेळोवपाचें ना आयज एका विशिष्ट आमकां जर देव मुखार वतले आमच्या भुरग्यांचो फुडार जातलो जर जायत आयआयटी सारक्या संस्थांनी विरोध केलो प्रत्येक वेळार म्हणलो की छत्रपती शिवाजी महाराजाचो आमी करत आसात पूण फी नाका आयआयटी आमकां जाय आमकां खबर आसा की आयआयटी हो अत्यंत बरो पूण फी नाका खंयी घालपाक सांगप एक आनी करप एक आनी बुद्धीभेद करीत वचप म्हणून हांव इतकेंच मानता की ह्या वेळाचेर ज्यो गोश्टी सहज शक्य नाशिल्ल्यो ह्या भागांत भितर अनेक जे पेपर कृती करता आसतना आमकां स्मशानभुमी खातीर कांय मेळनाशिल्ल्यो खंय तरी आमकां म्हज्या फंडांतल्यान जर घेवपाक जर जाय जाल्यार कमी पेपर वर्क आमकां फास्ट जाता म्हणून हांवें तें घेतलें आनी हें करता आसतना फक्त हिंदू स्मशानभुमी न्हय हांगा हिंदू एकादे समाज चड आसतलो पूण कांयची शेवटाक केल्ले आसा हें लक्षांत दवरचें म्हाका जेन्ना कॉम्युनल म्हणटा आसतना आमी पळयतात की मुसलमानाची जे आमी हें म्हणटात कब्रस्तान म्हाका दिसता इंडियेक आनी गोंयांत खंयच ना अशें कब्रस्तान हें केलें तें सुभाष प्रदेशानूच केल्लें आसा बरोबर आसा काय ना आमी जेन्ना हें केलें पळय ही जी क्रिश्चन हें आसा सिमेंटी आसा ती 1,10,00,000 रुपये मोडून सुभाष प्रदेशानूय केली तेच्या नंतर कोणी काय केलें ना आमी मुसलमाना खातीर केल्ले आसा आनी क्रिश्चन भावा खातीर केल्ले आसा हिंदू भावाच्या फाटी उरले ताच्या खातीर म्हजे अनेक बाण मारताले ते आयज खंय तरी ताकाय उत्तर मेळिल्लें आसा की जर शक्य आसा जाल्यार ते आमी करून दाखयता म्हणून केन्नाच खंय गेले ना खंयच्या धर्मा विरुद्ध आमी केन्नाय सांगा म्हाका खंयच्या धर्मा विरुद्ध केल्ले आसा ह्या हातूंत भितर 91-30% आमचे जे अल्पसंख्याक आसा ते अल्पसंख्याकाचे एकूय फॉर्म हांव सोशल वेलफेअर मिनिस्टर म्हणून आसा कोणाच्या आडान दवरलेले आसा कोणाचे घरावर आडान दवरलेले आसा कोणाचे लाडकी लक्ष्मी आडान दवरलेले आसा कोणाचे अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सीचे फॉर्माक आडान दवरलेले आसा कोणी एकट्यान सांगचे म्हाका की आपूण क्रिस्तांव म्हणून आपूण मुसलमान म्हणून आपल्याचे आडान दवरलेले आसा पूण तरी आसतना कांय वेळार म्हाका ते कॉमेंट
कित्याक हांव छत्रपती शिवाजी महाराजाचो भक्त म्हणून हांव मानिना, पण तुमच्या खंयच्याय घराचेर आक्रमण किंवा अत्याचार केल्लो आसा किंवा तुमकां खंयच्याय सवलती पासून हांवें पयस दवरलेले आसा, म्हणजे खंयचेय फॉर्मासाचे पेंडींग दवरला तर ते म्हणजे कितें तुमगे बापायले ते फंड तुमगे बापायले म्हणून आरोप करता आसून तुमी कित्याक करता? म्हणूनच आयज हे नगरपालिका सदस्य आमचे बरोबर अनेक जे मायनॉरिटीचे काउन्सिलरय म्हजे बरोबर आसा, म्हाका निवडून हाडपा खातीर तांणी कश्ट घेतले आसा. हांव तांच्याय मताचो सन्मान करता, तांचेय म्हाका खबर आसा की ते गांवांत भितर आसतना ते म्हजे बरोबर रावले म्हणून तांचेरय मांड मारतात आनी तांकांय ते म्हणजे जिवाक लागतात. म्हणून सर्व संतोष म्हणजे सगळ्यांच्या विचारान आमी काम करप ह्या धोरण करतो. परत एक फावटी मला आदारांतल्यान म्हज्या सांगलेल्या सगळ्या हांव एखादे तरी चड उलयलो आसतलो, विशयांतर करून उलयलो आसतलो, पण हे गरजेचें आसा ज्या ज्या वेळार कशें आसा पाण जे आसा पयलीं ते खूब अंतराक उलयन खूब लागतात. आमी उलयना ताजे बद्दल म्हूण हांव जाळ घातलो, हांव सेन्सिटीव, हांव इमोशनल म्हणून हे उलयता. म्हणूनच आमी प्रत्येकान विचार करून उलोवपाक जाय. काडली जी दायज काड्या ती देव आसा. परत धन्यवाद सर.